पहिलं तो जातलो म्हणून असं दिसता PPP मोडान तरी पण जातलोच आसता. सो कितपत तुमकां एक्सपेक्टेशन म्हाका दिसता फुडल्या म्हयन्यान ताचें इनॉग्रेशन जातलें आनी ताजो शिफ्टिंगाचो टेंडर आशिल्लो. थोड्यो गोश्टी आशिल्ल्यो म्हणजे तो ओल्ड बस स्टँड आसा तो शिफ्ट करपा जाय, थंय हें करपाक जाय. सो तो शिफ्ट करपा खातीर टेंडर काडिल्लो. तो टेंडर ओपन जालो आनी ताजी वर्क ऑर्डर म्हाका दिसता ह्या 7-8 दिसां येतली आनी असेंब्ली जातकूच ताचें इनॉग्रेशन जातलें. जातलो म्हणटा तुमी 100% आतां जातलो. कितलींच वर्सां जालीं आमी सेम आयकता पूण ताजेर ना 100% वास्कोचो बस स्टँड हो ह्या टर्मान सुरू जातलो आनी मे बी बाय आनी 1-1.5 वर्सां भितर तो उबारतले आमी. ह्यो तो मोठो प्रोजेक्ट आसा, बाकीचो PPPचेर आसा. सो एक दुसरो प्रोजेक्ट थंय म्हणजे जो पळय हें करतलो NBCC जी घेता ते आपलें इन्वेस्टमेंट जेन्ना करता तेन्ना तांचेरूय रिटर्न पडटली. पूण आमी तांकां कॅटेगरिकली सांगलां की वास्कोची इकॉनॉमी रिवायव जाता असो तुमी प्रोजेक्ट थंय हाडा म्हणून. टोटल कितलो एरिया अरावंड 23 सुमार आसता. 23 थोडो NBCC तेंचे यूज आसतलो, तांचो यूज आसतलो. सो तो वास्कोची इकॉनॉमी कशी, कित्याक वास्को एक एंडाक पडिल्ल्या कारणान सगळे कडेन म्हणजे तेवटेन कोण पावना. सो एक प्रोजेक्ट असो जो सगळी इकॉनॉमी रिवायव करतलो अशें करचें मागला. सर बजेटाचेर काय बजेट खूब बरें बजेट आसा आनी वास्कोकारा खातीर तर 180 कोटी आमचो बस स्टँड जाता. अश्यो खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी ह्या हातूंत जाल्ल्यो आसा. तातूंत भितर जे आमचो हेल्थ सॅक्टरानूय बी खूब भर दिल्लो आसा आनी जे आमचे DDSSY जे कार्ड आमी 5 लाख रुपया पर्यंत दिताले ते 6 लाख केलां आनी तातूंत भितर गव्हर्मेंटाच्या एम्प्लॉइजांकूय इन्क्लूड केला. सो ही बरी गजाल आसा की सगळ्यांकूच ताचें बेनिफीट मेळचें हें आसा. सो अश्यो खुबश्यो गोश्टी बऱ्यो बऱ्यो ह्या बजेटांत जाल्या ताचेर आमी आज उलयतले. सो ओवरऑल बरें जालां. वास्को बद्दल कितले तेंप जालें दुर्लक्ष केलां कशें वास्कोचेर? ना, वास्को दुर्लक्ष 5 वर्सां पयलीं करलें अशें आमी म्हणटाले. पूण म्हाका एक सांगून दिसता की सरकार केन्नाच दुर्लक्ष करना. जेन्ना जो पर्यंत तूं सरकारा कडेन वचून मागना कितें तो पर्यंत सरकार तुज्या दारान येवन कांयच दिवचो ना. सो आमी फॉलोअप तुमच्या दारी म्हणून न्ही म्हणून आमी जेन्ना सरकाराच्या दारान गेले, आमी जेन्ना पांय पडले, आयच्या जगान आवय बसून रडल्या शिवाय तुका दूध दिना. सो आमी जो पर्यंत सरकारा कडेन वचून रडना नाल्यार आमचे प्रोजेक्ट दिना तो पर्यंत सरकार तरी कित्याक हांव कांय उलयना. आमच्या हातूंत हांवें फॉलोअप वेवस्थीत केला आनी त्या खातीर हे सगळे प्रोजेक्ट्स आमचे आयल्या. आज तुमी वास्कोन पळयत जाल्यार सगळे कडेन डेव्हलपमेंट आसा. सो सगळ्या स्तरार हांगाच न्ही गोंयचोच सरकार न्ही जाल्यार सेंट्रल सरकारान तरी तुमकां खूब हेल्प केला. कोलाचो कितलो डेव्हलपमेंट जालो? कोळाचो कोलाचो पळय आमी पयलीं मेंटेन केला. अजून पर्यंत कोल खंयच्याच परिस्थितीन वाडूंक ना. आमी म्हजें स्टँड पयलीं पासून क्लियर आसा की पॉल्युशन आमी कंट्रोल करूंकूच जाय आनी आमी बोवाळ मारून आमी एक डोम थंय हाडपाक शकले. आतां दुसरोय जो डोम आसा ताकाय बी आमी प्रेशर करून हे जातले जाणे करून हँडलिंगूच भितर जालें जाल्यार म्हाका दिसता ताजो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. न्ही डेफिनेटली तेंच सांगलें न्ही. ताजेर कोलाचेर पोल्युशनाचेर आमी जाता तितली कंट्रोल हाडूंकूच जाय. तो आमी परतो सरकाराचेर प्रेशर मारून एक डोम जालो, दुसरोय डोम जातलो. अजून पर्यंत तशें कांय आमी हें करूं ना आनी तसो प्रपोजलूय वचून ना. कित्याक दोनूय गोश्टी पळोवपाक जाय. थंय लोकूय आसा तांचेरूय पळोवपाक जाय. आमी सगळेंच हद्दपार करपाक लागले जाल्यार गोंय कशें चलतलें तें आसा. थँक्यू.